गोंयकारांमदी म्हादय जागृताय तयार जावची म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष 9 दिसांची पदयात्रा करतले अशी माहिती पक्षाचो मुखेली मनोज परबान दिल्या। ही पदयात्रा 20 फेब्रुवारीच्यान गोंयांतल्या साबार वाठारांनी जातली आणि ह्या पदयात्रेची सुरवात 70च्या ठाणे वाठारांत 4.5 वरांचेर जातली अशें मनोज परबान सांगला। जशें आमी TFMM मुवमेंट जो चालू केला, गोंयच्यो न्हंयो कन्जर्व करपाक, प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचे वॉटर बॉडीज प्रोटेक्ट करपाक, गोंयची जी वॉटर सेक्युरिटी आसा तेजेर लोकांक तेजें म्हत्व पटोवन दिवपाक, तेजेर अवेरनस क्रिएट करपाक ही TFMM जो मुवमेंट चालू केला तो आतां आमी एक स्टेप फुडें व्हरता। ह्या BJP सरकाराची जी कारस्थानां आसा ती लोकां मेरेन पावोवपाक, आमच्या गोंयांत उदक आमी कित्याक राखून दवरपाक जाय तेजें म्हत्व लोकांक पटोवन दिवपाक आनी लोकांक नळाक उदक खंयच्यान येता ना तेंच्या न्हंयांक जें उदक येता ते न्हंयो खंयच्यो, ते न्हंयो कशें जातात, मांडवी म्हादय आमची कशी जाता आनी बाकीचे गोंयचे जे न्हंयो आसा तेचेर आमची डिपेंडन्सी कशी आसा हें सगळें लोकांक सांगपाक, समजोवपाक आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी अंडर TFMM बॅनर आमी एक पदयात्रा काडटा। ही जलजागृताय भोंवडी आमी संपूर्ण गोंयभर काडटले। गोंयच्या मॅक्झिमम वाठारांनी आमी ही पदयात्रा काडून, ही जलजागृताय भोंवडी काडून आमी गांवां वयतले, गांवां चलतले, घरान आमचे पॅम्पलेट्स आमी वाडटले, अवेरनस करतले, आमचो जो मॅनिफेस्टो आसा TFMM तो लोकांक समजोवन सांगतले आनी सिग्नेचर कॅम्पेन करतले। कित्याक जो मेरेन लोकांक म्हादयचें म्हत्व पटना, जो मेरेन लोकांक सिरियसनेस येना, तो मेरेन हे बॅटल, हे म्हादयची जी लढाई आसा ती जिखपाक आमकां इम्पॉसिबल आसा। सो अवेरनस इज द की। हेंच धरून आमी आमची जलजागृताय भोंवडी आसा ती येता ते सोमारच्यान म्हटल्यार 20 तारखेच्यान 70च्या ठाणे ह्या गांवांतल्यान आमी चालू करता।